आज एक बरी खबर आसा. तुमकां खबर आसतलेंच की इनफ इज इनफ हे संघटनेन मुंबय हायकोर्टाच्या पणजी खंडपिठांत एक पिटिशन घाल्लें की डेल्टीन कंपनीच्या नव्या कॅसिनो विशीं. आनीक हें प्रकरण खूब गाजलां आनीक लोकांक ते विशीं खबरूय आसा. आनीक इनफ इज इनफ हे संघटनेन फुडाकार घेवन हें जें कितें पळय घडूंक वतालें वायट अशें गोंयच्या लोकांक आनीक मांडवी न्हय सगळ्यांकूच तें आडावपाचो प्रयत्न ह्या पिटिशना वरवीं केला. पिटिशनांत इनफ इज इनफ ह्या संघटनेच्या प्रतिनिधी मदीं हांव एक आसां आनी देखून ही खबर तुमचे मेरेन पावोवपाक म्हाका खूब खोस जाता. ह्या पिटिशनाचेर फाटल्या सुमनाक सुनावणी जाल्ली. दोनूय पार्टींचे म्हणजे पिटिशनर आनी रिस्पॉन्डंट्स हांचें म्हणणें कोर्टान आयकून घेतिल्लें आनी आज तें पिटिशन ऑर्डरी खातीर दवरिल्लें आनीक एक बरी ऑर्डर आयल्या. अंतरीम आदेश आसा पूण अंतरीम आसलो तरी तो आयचे घटकेक खूब म्हत्वाचो आसा. आदेश असो आसा की जरी सरकारी खात्यांनी परमिशनां दिलीं वो लायसन्स दिलीं तरी कोर्टाच्या परवानगे बगर फुडले 2 म्हयन्याच्या काळांत नवो कॅसिनो मांडवी न्हंयेंत वो पणजी बंदरांत हाडूंक जावचो ना. इतलेंच न्हय तो हाडूंकूय जावचो ना आनी ऑपरेट करूंकूय जावचो ना. फुडली सुनावणी हे विशीं ही काय फायनल ऑर्डर न्हय, ही अंतरीम आदेश. फुडले सुनावणे खातीर 6 जुलय ह्याच वर्साची 2026 ही तारीख थारायिल्ली आसा. पूण ताचे मदीं ही बंधनां सरकारी खात्याचेर घाल्लीं आसात. एक गजाल आज स्पश्ट जाली ती म्हत्वाची आनी ती अशी की खासा कॅसिनो कंपनीन मानून घेतलें कोर्टान की हे विशीं सर्वे जावंक ना आनीक सर्वे जायनासतनाच कांय गजाली सरकारी खात्यांनी केल्यात. आतां इनफ इज इनफ हे संघटनेन हो फुडाकार घेतलो ताचें कारण खूब म्हत्वाचें आनी तें समजून घेवंक जाय. आयज हे कंपनीचो एक कॅसिनो मांडवींत आसा आनी ताची कॅपॅसिटी 72 आनीक ते कॅसिनोच्या जाग्यार ही कंपनी दुसरो कॅसिनो हाडूंक सोदता. ताची कॅपॅसिटी आसा 2000. म्हणजे हाजो असो अर्थ जाता की आज आसा त्या एका कॅसिनो सारके 27 कॅसिनो मांडवींत येतात. कारण एक कॅसिनो 72रांचो धरलो जाल्यार 2000रांचो कॅसिनो जर आयलो जाल्यार ताजो अर्थ असो जाता की 27 पटींनी व्हड हो आसा त्या कॅसिनो परस कॅसिनोचे 27 कॅसिनो मांडवींत आयिल्ले भशेन जातात. हें खूब भयंकर प्रकरण आनीक हातूंत इनफ इज इनफ ह्या संघटनेन फुडाकार घेवपाचें कारण अशें की
सगळे कायदे प्रमाण जावंक ना. लोकांचो राज्याचो विचार तर करूंकच ना, पूण कायदो पाळूंकच जाय. आनी तो कायदो पाळूंक ना हे खातीर हें पिटिशन कोर्टांत गेल्लें आसा. आयच्या अंतरीम आदेशा प्रमाणे फुडले 2 म्हयन्या भितर हो कॅसिनो पणजी बंदरांत वो मांडवींत येवंक पावचो ना आनी ताचें ऑपरेशनूय जावंक पावचें ना. आतां फुडलें जें कितें आसा तें फुडें जी सुनावणी जातली ताचेर थारतलें. पूण इनफ इज इनफ हे संघटनेन जर हें पावल उखलूंक नाशिल्लें जाल्यार 72च्या एका कॅसिनोच्या जाग्यार घडये 27 कॅसिनो मांडवी न्हंयेंत पावतले आशिल्ले आनी एक खूब मोठें संकश्ट गोंयकारांचेर आनी गोंयचेर येतलें आशिल्लें. आयच्या अंतरीम आदेशा प्रमाणे तो आदेश जो मेरेन इनफोर्स आसा ते मेरेन तरी हें घडपाची शक्यताय ना. आनीक हाचे श्रेय इनफ इज इनफ हे संघटनेक वता, कित्याक तिणें फुडाकार घेवंक नाशिल्लो जाल्यार घडये हो आयचो अंतरीम आदेश मेळचो नाशिल्लो आनी प्रकरण घडये फुडें पावतलें आशिल्लें. आतां रावया कोर्टांत हाचे फुडें कितें जाता तें पळोवपाक.